बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुझ्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बाबडत्याची काळजां आनी मोनां उजवाडायिल्लीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिल्ली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत म्हणटां, हांव तुजेर पातयेतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजान तावन दूख धरतां. म्हज्या पातक्याची काकूळ कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमच्या बापा त्या सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्ग जाता तशी संवसारान जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. मान वरे कृपेन बरयले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा. वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिया देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी. सायबिनीक तुज्या आसरा खाल आमी रिक्तांव हे भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा तूं कर नाका आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली ही आनंदती आनी भाग्यवंती अहंकारी. शाश्वत आदारीचे माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचें काळीज विश्वासान भरता. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. निर्मलपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताणल्यांनी. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. हांव पातकांत पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बुलवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी ताच्या कडसून पयस रावंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमियांचो साक्रमेंत घेवंक क्रिस्ती जिविताचे म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाळोवंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. कश्ट अपराध्या मदें सस्तीकायेन देवाचे खुशेर राज्य जावंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावना जावंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलशिरो मागोवंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यंत हांवें निमणो संस्कार सोडे पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाळ माये म्हाका मदत कर. आमच्या पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बासायलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदारान काकूडसरा देवा, जाणें मनशा कोलाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय हांवकार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्यास पुताची दी. आमी तुका प्रार्थांव तुज्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो आसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
अर्गां आनी आंगवण्यो. अर्गां दिता एक व्यक्ती ताका CA एग्जामान बरे मार्क्स मेळ्ळ्या पासत किडनी फेल जाल्ली तातूंत पूण आतां ताका बरेंपण मेळना त्या देखून देवाक अर्गां. भुरग्याचें बेसांव मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां. ऑपरेशन सक्सेसफूल जाल्ल्या पासत देवाक अर्गां. D.Ed एग्जामीन कॉलेजीन फर्स्ट आयल्या पासत देवाक अर्गां. कोरोना व्हायरसांतल्यान सुटका मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां. तशेंच जायते व्यक्तींनी SSC एग्जामीन बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात तांकां बरें काम मेळ्ळ्या पासत कॅनडा वचूंक अवकाश मेळ्ळ्या पासत आनी तशेंच बऱ्या कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां दितात. BMCंत बरें काम मेळ्ळ्या पासत देवाक अर्गां. सोयस्काय कुटुंबांत देखून अर्गां. आनी एकल्या व्यक्तीक बरें काम मेळना तोय देवाक अर्गां दिता. थायरॉयड सर्जरी आनी बायोप्सी रिपोर्ट बरे आयल्या देखून देवाक अर्गां. ग्लॉड ब्लॅडराचें ऑपरेशन जाल्लें आनी तें बरे भाशेन जाल्ल्याक देवाक अर्गां. थोड्यो आंगवण्यो. ब्लड रिपोर्ट बरो भाशेन येवच्या खातीर मागूंक सांगलां. आनी एका व्यक्तीक फायब्रॉयड आसात आनी एकल्या व्यक्तीक पोटांत अल्सर आनी तशेंच आनी एकाक स्ट्रोक जाला तांच्या पासत आमी मागुया. एक 18 म्हयन्याचें भुरगें ताच्या मेंदूंत उदक आसा ताचे पासत आमी मागुया देवान ताका आदली भलायकी दिवच्याक. एकल्या व्यक्तीची कंपनी जायत्या म्हयन्यान बंद आसा ती उक्ती जावच्या खातीर तो मागता. एकलो व्यक्ती ICUंत आसा किडनी फेल जाल्यात तर परतून ताका भलायकी मेळच्या खातीर मागुया. एक व्यक्ती मागणी करता IELTS एग्जाम ताका बरे मार्क्स मेळच्याक आनी तशेंच कॉलेजीन एडमिशन मेळच्या पासत ताचे पासून मागुया. एकल्या व्यक्तीक ताच्या जिवितांत जायते संकट आसात ते सगळे पयस जावच्या खातीर आमी मागुया. आयर्लंड वचून ताका बरें काम मेळच्या खातीर एक निवेदन आयलां विनंती आयल्या ताचे पासून तें मागुया. शांती आनी समाधान कुटुंबांत आसूं दी म्हूण एकल्या व्यक्तीन मागणें केलां. बिझनेस बरे भाशेन चलोवन दी म्हूण एक व्यक्ती अपेक्षिता. मागोया आमच्या सर्व शेतकारां पासत सरकारान तांच्या लागीं उलोवन हे तांचे प्रॉब्लेम आसात बेगीन सुटोवंक देवा लागीं मागुया. एकल्याच्या लंग्सांत उदक आसा आनी COVID-19 तो ताका जाला तर बेगीनच्या बेगीन हातूंत ताका बरेंपण मेळ्ळ्या खातीर म्हूण मागुया. जिवितांत बरो सांगाती मेळच्या पासत विनंती आयल्या ताच्या पासून मागुया. कॅनडांत विजा तांकां बेगीन मेळच्या खातीर मागणी करा. MTech एडमिशन कॉलेजान मेळून दी म्हूण एकल्यान आंगोनी गेल्या. जायते कोर्ट केसीस आसात ते कोर्ट केसी बऱ्या भाशेन बेगीनच्या बेगीनच तातूंत सुटका मेळच्या खातीर ताच्या पासत आमी मागुया. सोरो पियेता एकलो व्यक्ती ताका त्या सोऱ्यान जावन सुटका मेळच्या खातीर आमी मागुया. CA एग्जामींत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर आमी मागुया. एकलो व्यक्ती वयर जावन पडल्या उपरांत ताका ट्रॉमांत आसा त्या देखून ताका आमी ताचे बेगीनच आदली भलायकी पासत मागुया. प्रॉपर्टी विक्रे घाला ताचें बरें मोल मेळच्या खातीर आमी मागुया. एकल्या व्यक्तीच्या पोटांत दूख आसा तेची दूख उणी जावच्या खातीर आनी बरे भाशेन परतून एक फावटी ताका जिवीत मेळच्या खातीर आमी मागुया. नॉर्मल डिलिव्हरी पासत मागुया. UKंत परमनंट विजा मेळच्या खातीर मागुने आसा. एकल्या व्यक्तीची हॅमस्ट्रींग इंजरी आसा आनी एकल्या व्यक्तीचे लंग इन्फेक्शन आसा तांच्या पासून ती मागया. तशेंच सर्व कॅन्सरान पिडीत आसलेल्या व्यक्ती पासत आनी कोणें आमकां मागोवंक सांगलां तांचे पासत आमी मागुया
की जेजून तांकां बरें करचें मागीर मोरयेच्या विणवणेन सगळ्यांकी बरी भलायकी मेळोवंक दी म्हूण आमी मागुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदराची माये पळय म्हाका एका निगेल कित्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचूर कर म्हजें हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात जालेली आश्रा आनी बरवशा पातक्यांच्या जातूर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो पाव म्हाका म्हाका पासूत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत म्हणटा म्हज्या सासनाच्या सलसांवाची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितलें म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकेच्या ताळणार तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वो उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक कोणाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान वर एक रुपयान भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजे पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान वर एक रुपयान भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमानवर एक रुपयान भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी दृढश्टांक सांपडलेल्या मजत कर उसकोस काळजांच्या माग परचे पासून ज्या शहरांत ती देवाच्या मिलड्यांची विनत कर सगळ्यांक देवाक भेटलेल्या उस्त्र्यां बसत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासनाचो आसरो तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिनी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोणती प्रार्थुया हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जेच्या ओच्या पंचार उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फाव जावंक तिच्या मायपणाचो आळो शिरो भोगोंक पावूंक सदां काळ फळ तुजे सोडूनीचो तुजो जी येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. Pasun sorgani tu Jesu Pois non portamol cor oriam Cine cor costoriam Cor mai ustorata Or sola moi mecha Sambal Sognai tamboi langkau Sorgi satsnan tus mogani Onot pasolaka युवकांक म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो जिवितान चॅलेंज जाय आनी तांकां बरें चॅलेंजींग काम मेळ्ळें जाल्यार तांकां बरें दिसता सदांच तेंच काम करूंक तांकां ती कांटाळटात आनी अशा वेळार तांकां बरें आनी एक काम म्हणल्यार चॅलेंजींग तांकां उर्बा मेळटा
क्रिकेट टीम आसात आमच्यो तांकां हांवें तशेंच बघता बरी टीम खेळटा जाल्यार तांचे विरोध तांचे मॅच आसा जाल्यार तांकां चॅलेंज म्हूण ते घेतात आनी बरे भाशेन खेळटात. आमच्या जिवितांत जायत्या जाणांक चॅलेंज घेवंक बरें दिसता. आत्मीक जिवितांत आमी चॅलेंजीस घेता हो एक सवाल आसा. कित्याक म्हणटा हांव तें? कित्याक स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या आत्मीक जिवितांत चॅलेंज घेवंक तो आपोवणें दिता. जेजू म्हणटा तूं जर तुजो मोग करतल्यांचोच तुवें मोग केल्यार तें कित्याक उपकारता? तें कोणीय करूं येता. म्हजो मोग एकल्यान करता जाल्यार हांव ताका ताचो मोग करतां, तें कांयच उपकार ना. पूण चॅलेंज हें तूं तुज्या दुस्मनाचो मोग कर. दुस्मनाचो मोग कर. आतां हें करूंक कितल्या लोकांक बरें दिसतलें? चॅलेंज. युवकांक हांव सांगता हें चॅलेंज घेयात. तुमच्या दुस्मनाचो मोग करात. कोण तुमचे द्वेश करता तांचे पासत मागात. चॅलेंज जावन आसा. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हें आमकां दिसता कठीण म्हूण आमच्या जिवितांत. कित्याक हें आमच्या आत्मीक जिवितांत लागू जावन आसा, आमच्या बरेपणाक जावन आसा. आनी हें चॅलेंज घेवपाचें कोण फुडें सरना. तीं भियेतात. म्हणटात कशें घेवंक जातलें आमकां हें चॅलेंज? म्हाका जावचें ना. म्हज्या दुस्मनाचो हांव मोग कसो करूं? जायना म्हणून आमकां बगता. आनी त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी हें चॅलेंज घेवंक फुडें सरना. पूण जर आमी चिंतूंक मेट काडल्यार आमकां घटाय पवित्र आत्मो दितलो. पवित्र आत्मो येतलो आनी म्हणटलो हांव तुज्या सांगाता आसा, तूं हें मेट घे. जेजू आमकां सांगता तूं जर वेदिशी आयलोय भेटोवणी दिवच्याक आनी त्या वेळार तुका गमलें की तुज्या भावाक तुजे विरोध कितें तरी आसा, तर पयलें तुवें हाडलेली भेटोवणी थंयसरूच दवर. वच आपल्या भावा लागीं उलय आनी मागीर येवन तुजी भेटोवणी अर्पीत कर. चॅलेंज. म्हज्या भावान म्हाका कांय सांगूं ना, पूण म्हाका बगता ताच्या काळजांत कितें तरी आसा म्हूण म्हज्या विरोध. आनी त्या वेळार हांवें वचून ताच्या लागीं उलोवंक जाय हें कठीण जावन आसा. हांवें कित्याक उलोवंक जाय? ताणें फुडें येवंक जावना म्हज्या लागीं उलोवंक? म्हाका बगता तशें. पूण हें मोगाचें भावांनी भयणीनो, ह्या प्राजीत काळार आमी करूंक फावो. कित्याक हो काळ आमकां चड आनी चड सकत दिता चॅलेंज घेवपाचें. आनी जर आमच्या युवकांक तुमकां सगळ्यांक चॅलेंजीस बरे लागता जाल्यार हें चॅलेंज घेयात. आनी खरे भाशेन सांगात, वय ह्या काळार हांव तशेंच करतलो. म्हज्या दुस्मनाचो हांव मोग करतलो. म्हज्या काळजांत तो राग आसा तो राग हांव काडटलो. म्हज्या विरोध जे आसा तांच्या लागीं हांव उलयतलो. आनी तशेंच देवाक हांव अर्गां दितलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जायत्या जाणांनी अशेंच प्रयत्न केल्यात. कशे भाशेन करचें हें? आमच्याच बळान आमचे सोख्तेन हांव करूंक जाता म्हूण चिंतलें जाल्यार तें जायना. पूण देवाचो जर हांवें आलाशिरो मागलो, देवाची सकत म्हाका दी म्हूण तशें मागणें केलें, आनी हें कठीण आसा म्हज्या जिवितांत हें चॅलेंज. देवा तूं म्हाका सकत दी हें मेट काडच्याक. आनी जेन्ना हांव पयलें मेट काडटां आनी मुखार सरतां
तेन्ना मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमच्या जिवितांत बदलणी येतली ह्या संवसाराची आमकां नवसरणी करूंक जाय आसल्यार आमी हे मेट काडूंक जाय प्रत्येकानी ह्या संवसारांत हे चॅलेंज घेवपाक थोडोच लोक फुडें सरतात आनी त्या देखून आजय आमच्या ह्या समाजांत एकामेका स्वायन दुस्मनकाय एकामेका लागीं आमी उलयना एकामेका विरोध आमच्या काळजांत जायतें भरलां हें कित्याक पासून कित्याक आमी जेजून दिल्ल्या चॅलेंजीक आमी घेवना आनी पवित्र आत्मेची सखत आमी घेवंक मागणी करना जेजून सांगलां जो पवित्र आत्मो कोण मागीत जाल्यार ताका सर्गींचो बाप दितलो खरेंच तें जावन आसा हेंच मागणें आमी करता आमच्या बापा सर्गींच्या हे सर्गींचो बाप आमकां दितलो म्हूण आमी अपेक्षूंक जाय आमच्या सगळें विश्वास आसूंक जाय आनी ह्या विश्वासान भरलेल्या उपरांत जर आमी मेट काडटा तर आमकां खरेंच यश मेळटलें तातूंत कित्याक जेजू आमच्या सांगात आसतलो पवित्र आत्मो आमच्या सांगात आसतलो पूण आमची मोत आसा ती आमकां सोडना घेवंक सदांच आमचें अहम जो आसा इगो आमी म्हणटा इंग्लिशीन आमच्या काळजांत आसलेले अहंकार तो म्हणत तूं कित्याक वता तूं धाकटो जावन आसा या व्हड जावन आसा ताणें चूक केल्या ताणें येवंक जाय तुजे कडेन तूं कित्याक वता तेच्या सरशीन ताका येवन दी तेच्या उपरांत तूं पळय मोगाच्या भावांनी पयलीं न्हू आमचो अहंकार सुटाना आनी म्हणून जायत्या फावटी आमी त्याच फातकान पडटा आनी हर एका वर्सा हो काळ येता आनी वेता आनी आमच्या मदें कांयच बदलणी जायना आज खेरीत भाशेन आमकां मागुया हें जेजून दिल्लें आमकां चॅलेंज आमी घेवया आनी ताणें सांगल्या भाशेन फुडें सरया कित्याक तो आमकां घटाय दितलो आमेन हे भोव कणवाळे ओंकार मरये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या बरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे तुजे सोरशें हांव येतां हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुरव करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर आमेन पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें एका कुडसरा सोम्या जेजू कोणीच नासलेल्या काकुळतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान होच्या पंचायत वयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपो पर्यंत तुज्या दुळोप दाळपणान आमची मोती गिन्यान वयर तुजी सत्या चलय तुज्या बऱ्या मोगान आमकां सेगुणाची वाट तांकोवंक शिकय आनी तुज्या तर बळान सगळ्या कणिस्तांतांतली आकांतांतली आनी पात्रांतली आमकां निवार ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत सरकार भोगोवंक तुका सासनाच्या सासनाक आमेन पिडेवंतांक आशिर्वाद आमचो आदार सोम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजे मागणी आयक आनी म्हजें हृदय तुजेशी पावूं सोम्या आसून तुमचें थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थुया प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवत आदारान भाग्यवंती सदांच आमकार मोरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमेन
स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसून तुमकां राखोंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगोंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनाक आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें, पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देंवन आनी सदांकाल तोगोंक आमेन. Mai powieci kartał, dupor wiacia doliony, sole sa swoda daraczy mali, sor portucia paja lagi, tudzie węgień balon tu so, olong tuja sudu kanco, credo santos conductuce, mai tu castel pover. Media voitria sacramenta, Sorbor namaskar koya, Prea pornia da place potle, Novia rite agalia, Oscot visvia cada diucea, Kavartan sot manuia, Soše papa, toše puta, ono dani stutiza, naman vornog bogdi prata, fakon kazati divna, Bogaj palub sonje pelja, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया. हे देवा ह्या ओच्या पंच साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुडीचे रक्ताचे पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाळ भोगूंक तुज्या सोडणीचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सदैव जावन देव सदोय जावन ताजें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताजें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताजें भोव अमोलीक रोगोत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदोय जावन देवाची व्हड माय, भोव बागीवंत मारी, सदोय जावन तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदोय जावन तिजें अनोदवंत कुदियात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माये, सदोय जावन बागीवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावन देव ताचें दुतां आनी भक्तां थाय.
Bumogar masunduri Adanatawagati Kotavir vichitangwari Paumai kau pratawami Mari kau tu pawang kau Mari kau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari kau pratawami Mari kau duki kontini Pirestan polvoriani Falja vistan Jerusalem Golai blin som dos portu Mari kau tu pawang kau Mari kau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari kau pratawami Yagni kau pau matrituinan Paksai bagras murtian Amitan cikor kundaitnya Sanggati suki sorga Mari kau tu pawang kau Mari kau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari kau pratawami Mari kau angkat nastolia Amcikai sa anggelia Langkai tujuh gemalasnya Berasambal baik ditutnya Mari kau tu pawang kau Mari kau tu pawang kau Pau surui usga kontini Mari kau pratawami बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen.